मॅडम पयली एक सिद्धीनायकाची केस जाल्ली त्या टायमार जेन्ना जेन्ना आमी हे आसा तेन्ना तेन्ना ते जस्टीस तेन्ना केल्ले आसा पूण ताका जस्टीस मेळोंक ना तेन्ना तुमी अशें कांय प्रोटेस्ट बी काडूंक ना मॅडम त्या वेळाचेर हे सगळे जाल्ले आसा मणिपूर सुद्धा येदो व्हडलो इन्सिडेंट जालो खंयच आमी देशान पळोवंक ना की प्रोटेस्ट जाला महिला मोर्चा आमी गोंयान पळोवंक ना त्या टायमार तुमी खंय दिसूंक ना म्हाका दिसता आमी एवरी टायम आमचे जे हे आसा मोर्चाच्या वांगडा जेन्ना जेन्ना अशें कितें इन्सिडंट जाला तेन्ना तेन्ना आमी आयलाच नाजाल्यार जर तर आमी अशे हेजेन जर तर येवंक ना जाल्यार आमचे महिला मोर्चाच्या मार्फत आमी विविध तरेचे कार्यक्रम हे महिलांक खातीर मॅडम आमीच कवर करता आमकां खंय दिश्टी पडोंक ना दिसोकूच ना तुमी केन्ना रस्त्यार अशें मणिपूर इन्सिडेंट कवर करता आमच्या माध्यमांतून वयता तुमकां पण तुमकां हे सांगूंक सोदता की आमी ज्या ज्या पद्दतीन हे आसा त्या वेळार आमी मोस्टली मॅडम आनी एक विशय म्हणटा पळय तो सद्याक आसता म्हणटा तो सावंड पोल्युशन आनी तुमचेच आमदार वयता बायलां महिला कितली वयता आनी रातचे तांकां कितले त्रास जाता तुमकांय खबर आसतली महिला म्हणून थंयसर महिला प्रोटेस्ट ऑन दॅट आयज ड्रग्सांचोय विशय कितलेच हितून जाता जे फॅमिलीक पिड्यार करता थंयसर विविध तरेन आमी पळयता की कितले तरी आमी कायदे काडटा किंवा आनी हे सगळें आमचें चालूच आसा पूण खंय तरी वेगळ्या पद्दतीन एक वेगळो रूप जो आसा तो घेता वेगळ्या पद्दतीन आमी म्हणटा आसतना आतां आमी म्हणटा की हे सगळे आमी गोंयान जाता काय आनी गोंयान जाता आसतना आमी गोंयकाराक ब्लेम करतली काय कारण हे सगळे गोंयकारा कडल्यानच जाता अशेंय ना आमी कितले तरी मर्डर पळयल्ले आसा कितले तरी हे अशें जाता आसतना पळयला पूण ते लास्ट तुमी जेन्ना तुमीच रिपोर्टर आसा तुमकां खबर आसा हे सगळे जे आसा जे भायरसून कोण तरी येता हांगासर रहिवासी जाता आनी खंय तरी रुमांनी रावता आनीक कितें जाता आनी हे सगळे करून ते पलायन करता पूण तरी सुद्दां इतले सगळे आसतना आमी पळयता माननीय आमचे प्रमोद सावंतजी आसा CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्या नेतृत्वा खाली जेंका जेंका आयज आमी पळयता जी अशें कितें इन्सिडंट्स जाता तांकां त्या पद्दतीन तांकां परत धरून हाडपाचें किंवा अशे खुबशे अशे केसीस पयलीं तरी आमी हे पळयनासले पूण आतां आमी पळयता की वेगळे वेगळे हे जे आसा पळय न्ही हे सदोदीत जायत आसा आनी आमी पळयता की कितले तरी केसीस आसा ते पयलींच्या भशेन पेंडींग ना जाता तितले सॉल्व करपा खातीर ते मुखार सरीत आसता मॅडम सिद्धीविनायकाक तुमी करूंक ना प्रोटेस्ट सिद्धीनायकाक करूंक ना आनी दुसरें म्हटल्यार मणिपूर जाल्ले तेन्नाय करूंक ना बट आतां तुमी प्रोटेस्ट करता कारण तुमची सरकार कोलकातान ना म्हणून करता तशें ना आमी ओदोळी हांवें सांगलें आसा एवरी टायम जेन्ना जेन्ना महिलेचेर अत्याचार जातलो तेन्ना तेन्ना आमी अशें करून प्रोटेस्ट बट आमकां दिसूंक ना मॅडम तेच्या खातीर तेच सांगलें न्ही सर हांवें तुमकां तेच सांगलें की कशा पद्दतीन आमी मुखार सरली आसा हेच्या पयलीं गेला आनी आतांय आमी वचपाचो मॅडम तुम्ही थँक्यू आयज आमी वन मोर थिंग सानबनाच्या विशयाचेर तुमचें कितें म्हणणें आहा सानबन तो विशय जाला ताजेर सर हो विशय एकदम वेगळो आसा आनी आयज आमी खरेंच तुमी पॉलिटिक्स हितून न हाडना प्लीज हांव रिक्वेस्ट करता एक आयज आमचो मुख्य मोर्चा जो आसा प्लीज आयकून घेयात जो मुख्य मोर्चा आसा एक बायल मनीस अक्षरशः तुम्ही विचार करू शकता एक बायल मनीस आसा तेजेर असो अन्याय जाल्लो आसा आनी त्या अन्याया खातीर आमी आयज सगळ्यांनी मुख्य मोर्चा काडलो आसा सो आनीक खंयचो हो विशय न घेता हांव तुमकां इतलेंच रिक्वेस्ट करता की हो जे त्या बायल मनशेचो विशय आसा तेज्या खातीर आमचो हो आयज थँक्यू मणिपुरान सिद्धीनायकूय बायलूच मनीस पूण तेन्नाय तुमी येवंक ना थँक्यू सर मॅडम हे पब्लीक स्टंट कितें हो पब्लिसिटी स्टंट तुमकां दिसना डबल स्टँडर्ड म्हणून सिद्धीनायकाचेर तुमी कांय ना तशें कांय मणिपुराचेर तुमी उलयना त्या वेळाचेर ते मॅडम कार्यक्रम आसा ते ऑलरेडी केल्ले आसा ऑलरेडी केल्ले आसा आनी हांव आयज रिक्वेस्ट करता जो वेस्ट बेंगालाचो कार्यक्रम आसा तेज्या खातीर आयज आमी हे केल्ले आसा थँक्यू देव मॅडम मंदुरान सुद्दां एक धाकटे भुरगे कापलेले मेळ्ळेले तेन्ना सुद्दां कोण महिला कोण येवंक ना मॅडम आता तुमच्या हेचेर आनी वेगळें अशें आनी कांय सांगलें थँक्यू देव बरें